करून येया तेजे सदैव बरें करूं. बरें देव बरें करूं. देव बरें. आयर्न डेफिशियन्सी अनिमिया आणि ब्रेस्ट कॅन्सर हाजेर आयज आख्ख्या देशभर नारी शक्ती वंदन यात्रा हो प्रोग्राम चालू आसा, जो आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी त्यांच्या नेतृत्वाच्या खाली आख्खे देशभर जे लायव्ह स्क्रिनींग जातले आनी आयज थोड्याच वेळान ते स्क्रिनींग स्टार्ट जावपाचें आसा. आयज आमच्या आख्खे मुरगांवसून सगळीं बायलां एकत्र येयलेलीं आसा. सकाळी आमची यात्रावूय जाली, सगळी एक यात्रा काडली आनी आतां आमी लायव्ह स्क्रिनींगाक लागून रावलेले आसा. एक बरी गजाल म्हणल्यार कितें जालें, जे हिसपान आयज आमची सेल्फ हेल्प ग्रूप, महिला मंडळ, NGOs, स्पेशली आमचे आयज डॉक्टर्स हांगा उपस्थित आसा. तेंची टीम उपस्थित आसा. बांदेकर डॉक्टर हांगा येयलेले आसा. तिणें स्पेशली बायलांक लागून ब्रेस्ट कॅन्सरच्या बाबतींत सगळी म्हायती दिलेली आसा. आनी जो आयज हो प्रोग्राम जो नारी शक्ती वंदन जी इन्चार्ज आसा श्रद्धा आमोणकर, तशेंच आमच्या मुरगांवचे मंडळ अध्यक्ष संजय सातडेकर, प्रसाद प्रभुगांवकर आसा, आमचो प्रभारी संतोष केरकर आसा, आनी त्या प्रमाणे सगळी मुरगांवची महिला आयज एक बरें दिसून येयलें कितें जे आयज प्रधानमंत्रीचे जे विचार आसा स्पेशली बायलांक लागून जे तेंच्यांनी फुडाकार घेवन आख्ख्या आमच्या देशान जे बायलांक लागून कितली जी स्किमी इतलोसो आदार दिल्लो आसा आनी तेजो बेनिफीट आयज खुबशे लोकांक आमच्या देशान जाल्लेले आसा. आमच्या स्पेशली गोंयांत सुद्दां कितलेशे बायलांक हेजो बेनिफीट मेळ्ळो आसा आनी तेजे लागून आयज तेजे लायव्ह स्क्रिनींग आसतलें. आनी आयज तुमी पळयता आसतले की आख्खे देशभर महिलांक लागून 33% रिजर्वेशन. पयलीं आमी फक्त आयकूंक जाणा आसले, पण आतां हे इम्प्लिमेंट करपाचे जो प्रयत्न फुडाकार घेतला तो आमचो श्री नरेंद्र मोदीजीन घेतलेलो आसा. ते एट द लोकसभा इलेक्शन आनी एट द एसेंब्ली इलेक्शनाक 33% रिजर्वेशन जावचें म्हणून. अजून ते हे इलेक्शनाक ते इम्प्लिमेंट ना लोकसभाचे, बट ऑलरेडी तयारी अशी चालू आसा की महिलांक लागून आमकां रिजर्वेशन दिवचें म्हणून. आनी त्या प्रमाणे आख्खे देशभर म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी अशी एकूच पार्टी आसतली जी मॅक्सिमम महिलांक रिप्रेझेंटेशन दितले. तेज्या लागून तुमकां आयकपाक येयलें आसतलें की गोंयांतूय जी फक्त 2 सिटां आसा, सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा, बट नॉर्थ गोवा ऑलरेडी आमचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर जालो, बट सावथ गोवाक खंय तरी पार्टी विचार करता, खंय तरी आमच्या लिडरशिपाक दिसता की सावथ गोवान महिला कॅन्डिडेट आसचे. ती महिला कॅन्डिडेट असली सुद्दां जाल्यार म्हाका पूर्ण खात्री आसा हो सावथ गोवा सीट आसा ह्या फावटी भारतीय जनता पार्टीकूच जिखून येतलो. तेजे भितर मातसो दुबाव ना. कॅन्डिडेट कोणीय आसूं, सगळे कार्यकर्ते, सगळे लोक जे आयज चार्ज जावन पडलेले आसा फक्त भारतीय जनता पार्टीक सीट जिखून दिवपाक लागून. आनी जे आमचे CMन आनी पार्टी अध्यक्ष श्री सदानंद शेट तनवाडेन उतार दिल्लेले आसा हायकमांडाक की आमी ह्या फावटी दोनूय सीट दितले जिखून म्हणून. तेजे लागून आमचे सगळे कार्यकर्ते फूल फ्लेज काम करपाक रेडी आसा. आनी परत एकदम आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या महिलांक हांव धन्यवाद म्हणटा की ती मुद्दाम हांगा येयली आनी जे उतर आमी आमच्या लिडर्साक दिलेले आसा CMन आनी पार्टी प्रेजिडेंटाक की बाबा आमच्या मुरगांवसून जे 80% वोटींग जातले तेच्या भितर 80% वोटींग आमी भारतीय जनता पार्टीक दितले. आनी हे 100% जातले कित्याक आयज म्हाका आख्ख्या महिलांनी उतार दिलेले आसा की आमी सगळे जाण मेहनत करून हे 80% वोटींग दितले म्हणून. हेजेर म्हाका पूर्ण खात्री आसा म्हाका महिला वर्गाचेर तशेंच आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांचेर कित्याक आमी हे 80% वोटींग आमी भारतीय जनता पार्टीक दितले. मुरगांव मतदारसंघातल्या आयज ह्यो महिला हांगासर व्हडल्या संख्येन जमिल्ले आसात. अशें म्हणटात की एक बायल शिकली जाल्यार घरांतले सगळे कुटुंब शिकता. त्या खातीर बायलेक समृद्धी करप, बायलेक चडांत चड समाजांत फुडें हाडप हें आमकां भारतीय जनता पक्ष सदांच करीत आयला. आयज आमी पळयतात की 33% बायलांक रिजर्वेशन मेळपाक जाय हें आमची सगळ्यांची इच्छा आसा आनी पक्षूय त्या खातीर प्रयत्नशील आसात. पूण आमी ताच्या पयलींच आमी एक दाखोवन दिलां की सावथ गोंयांत जवळ जवळ अशें निश्चित जालां की एक महिला कॅन्डिडेट मेळटली आनी ती महिला कॅन्डिडेट आमी सगळ्याक तिका जिखून हाडपाचें आमचे कडेन समर्थ आसा आनी ती जिखून येतली हातूंत मात्तूय दुबाव ना. नारी शक्ती वंदन हो कार्यक्रम हांगासर बऱ्या रितीन हांगासर जाता. आमचे माननीय आदरणीय नरेंद्र मोदी हांगासर आतां उलोवपाचें आसा आनी ताकाच लागून ते आयकपा खातीर स्पेशली महिला वर्ग आनी ह्या महिला खातीरच तांणी हो कार्यक्रम दवरलेलो आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आदरणीय नरेंद्र मोदीजी सगळ्यान पयलीं 15 ऑगस्टाक जेन्ना लाल किल्ल्याचेर भाशण पयलें केलें त्या टायमाचेर तेणी इतलेंच म्हटलें की हर गव्हर्मेंट टॉयलेट होना चाहिए. जवळ प्रधानमंत्री आणि टॉयलेटीचो प्रश्न काडलो, सगळे हांसताले. पूण आयज तीच
ती जी स्कीम जी आसा हर गव्हर्मेंट टॉयलेट आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत न्हू गोंया भायर बसून ओपन डेफिकेशन जाताले महिलां खातीर त्रास जाताले पूण आयज खंय तरी एक तेचो आळो घातलेलो आसा सगळ्यांक बरे टॉयलेट दिल्लेले आसा मागीर नारी खातीर म्हळ्यार तुमी 3 तलाक तो बरो केल्लो आसा दुसरी गजाल आसा की उजाला स्कीम हाडलेली आसा हर घर में म्हणजे चुली पासून तांकां मुक्त केल्लेले आसा म्हणजे महिला खातीर तांणी जें केलां तें खूब केल्लेलें आसा हाच्या पयलीं केन्नाच कोण करूंक ना हाच्या फुडेंय बी तांणी म्हटलां की 33% रिजर्वेशन आनी तें बी तांणी केल्लेलें आसा अशें बऱ्यांतलें बरें काम जें आसा सगळ्या दादल्यां खातीर करतातूच पूण आख्या महिलां खातीर म्हणजे प्रथम हें जें आसा हें महिलां खातीर आनी महिला सशक्तीकरण करपा खातीर आमचे आदरणीय नरेंद्र मोदीजी फुडें वयतले आनी असोच महिलांचो साथ ताका मेळत रावतलो आनी फुडले तुमकां सांगता साऊथ गोवा नॉर्थ गोवा दोनूय सीट जिखतले ही पूर्ण खात्री आसा. प्रोग्रामा खातीर आमी जाले 2 म्हयने जाले प्रोग्रामा खातीर खूब तयारी केल्लेली आसा. 9 जानेवारीसून आमी स्टार्ट केलेली आसा ह्या कार्यक्रमाची तयारी. खुबशी आमी महिला मंडळाची प्रेसिडेंटा कडेन मिटींग जाली NGO कडेन जाली तशेंच आमी संमेलनूय घेतली आनी आयज जो प्रोग्राम आसा तो आमकां नरेंद्र मोदीजी संबोधीत करतलो सगळ्या लायव्ह आमच्या सगळ्या बायलां खातीर आनी आमचे सगळे गोंयांत जितले बूथ आसा ते सगळे हेंचे प्रोग्राम लायव्ह आसता. महिलांचो खूब बरो रिस्पॉन्स आसा. हेच्या पयलीं आमी एक यात्रा बीन काडली तेका सुद्दां महिलांचो खूब रिस्पॉन्स आसा. महिला अशीच आतां जेन्ना गॅरंटी मोदीजी दिता मोदीची गॅरंटी म्हणून सो महिलांक ते विश्वास पटोवपाची गरज ना फक्त मोदीची गॅरंटी हीच पुरो आसा. त्याच विश्वासान सगळी महिला आयज मोदीक आयकपाक हांगा येयल्लेली आसा आनी आमकां खात्री आसा की साऊथ गोवा सीट ही महिलाच फुडें सरून आमकां जिखून दितली पूर्ण विश्वास आसा. तुम्ही कशें तरेन पळयता? पळय भारतीय जनता पार्टीची शक्ती सदांच महिला वर्ग आसले पयलीं आसले आतां आसा आनी फुडें उरतले आनी महिलांक समृद्ध करपाचें काम हें भारतीय जनता पार्टीचे सदैव येयल्लें आसा आनी आज आमचो पंतप्रधान आनी गोंयाचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत सुद्दां महिलां खातीर खुबश्यो योजना राबयता आनी एक घर समृद्ध महिला समृद्ध जावप म्हणजे ती घरातली फॅमिली समृद्ध जावप हो समज घेवन आमी समाजान आज वावरता आनी हो समाज फुडें सरपा खातीर भारतीय जनता पार्टीचे हे महिला समृद्ध करपाचो जो कार्यक्रम आहा हो अवश्य सगळ्यांनी आपणायल्लो आहा आनी भारतीय जनता पार्टीक हेजो पुरो लाभ जातलो. खंय तरी BJP इज नॉट ओनली स्पीकिंग बट ऑल्सो इम्प्लिमेंटिंग खंय तरी साऊथ गोवान महिलांचे नाव आता सध्या डेफिनेटली वी आर 100% विथ 2 सीट्स बट जाल्यार फाल्यां जर सावथान महिलांक जर सीट दिलो जाल्यार वी वील बी 50% शेअर सो वी आर मोर दॅन 33%. इट्स अ कॉन्ट्रिब्युशन मोर दॅन वॉट इज एक्सपेक्टेशन. Namaste, I am Dr. Priya Sharma and I am representing Daffodils Multi-Speciality Hospital which is based in Vasco, and I would like to thank Mr. Sankalpa Munger and Shraddha ma'am for giving us a platform to talk about the major health issues which women face all around the country. First is breast cancer and osteoporosis, which we'll be conducting a camp later, and iron deficiency anemia. And the problem with this is that women who is the major workforce or can be the workforce which the party is working on providing 33% reservation, if we have to strengthen them, we have to empower them, and for empowering them, health is a priority. And if half of them are suffering from iron deficiency anemia, which we all know affects your health and the work that you can perform at your workplace. So we decided to take these health issues and focus on the causes so that we can reach, we can have a mass outreach to the women out here, and we can, in future, we can collaborate for something bigger like a camp or something. But we took this opportunity to speak about 2 topics majorly, iron deficiency anemia and breast cancer, so that there is a mass outreach and a collaboration in the future. Thank you.